आज मॅडम किती आयला तुम्ही इस्कॉलाक लागून आमच्या सांगून दिसता की जेन्ना आता इस्कॉल चालू झाल्या हरशी सदांच बेगीन पावस पडटालो आणि आज 8-7 तारीख झाल्या अजून पावस पडूना मिर्ग म्हणटालो ते 5 तारीख 6 तारीख 7 तारीख अशी मिर्गांचे डेटी असताले आणि त्या त्या दिसांनी पावस पडटालो आणि त्याका लागून लोक रिलॅक्स जाताले आता तुम्ही पळयल्या काल एक आमकां असो इन्सिडेंट घडला की एक भुरगे अक्षरशः इस्कॉलान येयल्या उपरांत वॉमिटींग करपाक लागले वॉमिटींग करतकूच त्या भुरग्या आवयक अशें दिसलें कितें जालें काय म्हणून ती जेन्ना डॉक्टरा कडेन ताका घेवन गेली डॉक्टरान अक्षरशः सांगलें ताका गरमी चड जाल्या कारणान हो भुरग्याक वॉमिटींग करता ताका ग्लुकोज पिवपाक दी नाजाल्यार ग्लुकोज आतां चड येता आमी तुमकां सांगता आतां सरकारान एक काम करपाचें पावस केन्ना येतलो कितें येतलो तें आजून सारकें हें ना वेवस्थीत अभ्यास ना जाल्यार हांव सरकारा कडेन इतलें म्हणटा थोडीं इस्कॉलान 10:30 बी अशें सोडटा सगळ्याच इस्कॉलान मातशें बेगीन सोडा नाल्यार एक 8 दीस तुमी ब्रेक दिया न्ही भुरग्यांक भुरग्यांक ब्रेक दिया कित्याक भुरग्यांक ब्रेक दिना थोडे भुरग्यांक ब्रेक दिले म्हणून कितें जाता पळय डायरेक्टर आसा मिनिस्टर आसा सगळे कितें म्हणटा ते आमचे एसीन बिसीन बसता ह्या भुरग्यांक अशें एसी ना म्हणटकूच फॅनूय आसा तो धड इस्कॉलान आमी पळयतात धड तो एसी बरोबर आसना भुरग्यांक वेवस्थीत जे वारें मेळोंक जाय भायर जर ग्रावंडार खेळटले जाल्यार ग्रावंडार तुका सांगता भुरग्यांक इतली गरमी आसा तुमकां कपडे घातलेले सुद्दां लोकांक अशें दिसता आतां कपडे काडचे कशे म्हणून इतले लोकांचे हें जालेलें आसा म्हणून आमी सरकारा कडेन मागणें करता की एकूच उपाय करा की एक 10-15 दीस इस्कॉल जर आतां बंद दवरून फुडें जर व्हेले जाल्यार सगळ्यांक राहत मेळटली कित्याक पावस केन्ना येतलो तो कांयच खबर ना केरला पावता म्हणटा आनी खंय पावता म्हणटा कांयच ना आजून येना बरें इस्कॉलान गोवोरमेंट इस्कॉल पळय आसा त्या इस्कॉलांनी न्ही पत्रे घातलेले आसा आनी ती पत्र्याची उश्णता पळय आसा ती इतली वाडलेली आसा आनी इतली वाडटा तुमी पळयात नळ्याच्या घरान सुद्दां जावं टॅरसाच्या जाग्यार सुद्दां इतली हें जावन कितले तरी ताका हें जाता म्हणून गरमी वाडटा गरमी वाडलेली आसा आपूण मिनिस्टरांनी आपूण एसीच्या गाडयेन भोंवता घरान तेंचे एसी आसा खुबशा लोकां कडेन तशें आसा पूण इस्कॉलांनी तें ना म्हणून भुरग्यांक राहत दिवपाक लागून त्या भुरग्यांची काळजी घेवपाक लागून सरकारान एक 8-10 दीस सुटी दिवची नाजाल्यार तेंकां एक 10 सुमार म्हणजे घेतले तेंची प्रार्थना भितना एक वरान 2 वरान तेंकां सोडचें गरजशी ना खरें म्हणजे जाल्यार सुटीत दिल्यार चड बरें आसा कित्याक भुरगीं घरा कडेन बरी वेवस्थीत उरतली तुमी पळयात आजकाल मैदानाचेर कोण दिसना कित्याक गरमी इतली वाडल्या कारणान हें सगळें जाल्लें आसा सरकारा कडेन आमचें हें मागणें आसा की एक 10-15 दीस तेंच्यांनी आमकां भुरग्यांक लागून हें दिवचें कित्याक भुरग्यांचें कॅरूच आमकां सगळें कितें आसा